रेल्वे स्टेशन कोंगन रेल्वे स्टेशन आखे सायड टू पावर हावस वयता हो रिंग रोडा स्ट्रेचाचेर आसा आनी ह्या रोडाचेर सामकें अजीब गरीब काणी आसा हो ह्या रोडार एक फर्स्ट जाल्लो तो PWDचो टेंडर जाल्लो थंय तो फुटपाथ आनी 2 लेन कंप्लीट केल्ले ताजे उपरांत एक टेंडर म्हण जालो कन्स्ट्रक्शन ऑफ फुटपाथ्स टुवर्ड्स एप्रोच रोड ऑफ ROB म्हळ्यार रेल्वे ओवरब्रिज ते कितले फुटपाथ जाला ते तुमकां खबर आसा पूण एनिवे तो खंयच्यान तरी डायवर्ट जालो आनी तो 3.46 crores आसलो तो सेकंड टेंडर आनीक तातूंतल्यान हो फुटपाथ आनी रोड वायडनींगूय घेतिल्ले फक्त डामर घालपाचो उरलो पळय दिसती पडलें जाल्यार पळय हे सगळे मकाडम आनी बेज लेयर आहा तो फूल कंप्लीट जाल्लो तो मुद्दम पळया तुमी आनी हेजें पेमेंटूय जाल्लो ताजे उपरांत आनी एक टेंडर येयलो ब्युटिफिकेशन म्हण ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड कळ्ळां सायड एरिया ऑफ मारगांव केपें रोड फ्रॉम रावंडफोंड जंक्शन टू सिरवोडे वाया दैवज्ञ हॉल आनी अपोलो हॉस्पिटल टू हांगा पावर हावस सर्कल हो 12.5 कोटीचो काम आशिल्लो आतां ह्या कामा 60% पर्संटेज कांय हेच मेळना हिशोब मेळना कित्याक फक्त तो एक 5 मिटरां स्ट्रेच कंप्लीट जालो वेरेज हो स्ट्रेच आनी रावंडफोंड टू हांगा हरेबान रोड कांयच जावं नाका पूण 60% काम जालें म्हणटा तें आमी एप्लाय केल्लें आहा आतां हो नय टेंडर हाडला आनी नय टेंडरा कन्स्ट्रक्शन ऑफ प्रोमेनाड म्हण कन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू प्रोमेनाड फ्रॉम रेड सायड ऑफ रेल्वे मारगांव रेल्वे स्टेशन टू पावर हावस जंक्शन आनी हे प्रोमेनाड खंय येता हो प्रोमेनाड येता रोडार हो 20 मिटरां रोड पळय तुमी तुमच्यान पळोवपा जाता ते सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हे सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हो मोदलो आशिल्लो तो रोड आतां हे प्रोमेनाडा भितर गटर येतात पळय आनीक 27 गार्डास 27 कियोस्क मेळटा आमी प्लॅन जेन्ना काडले तशें आनी कितें तरी सिटींग अरेंजमेंट त्या टर्नाचेर आनी हे सगळें करता आसतना कितें जाता हांगा ह्या रोडाचेर 20 मिटर रोडाचेर फक्त 7.05 मिटर रोड उरता 7 मिटर फक्त 7 मिटराचो रोड उरता म्हळ्यार 3.5 मिटराचे 2 लेन इतल्याच उरता आतां हो इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन हो मेन जंक्शन मडगांवचो आनी 20 मिटर रोड आहा तो ODP प्लॅनाचेर सुद्दां हो 20 मिटर दाखयता रोड एक्वायर केल्लो रोडाक लँड एक्विशन केल्लें ह्या भागाचो फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड आनी हांगा तूं काडटा आनी कियोस्क घालता आनी प्रोमेनाड म्हण करता हो ऑलरेडी फुटपाथ आहा आनी कसलो प्रोमेनाड तुका गाडी घालपा लागून तूं एक दुसऱ्याचें हें दाखोवपा सोदता आनी तें जाल्यार रोडार पयलीं आमी कंप्लेन दिल्ली आसा GSIDCक आमी कंप्लेन दिल्ली आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक आनी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा PWD डिविजन 6 कित्याक हें काम जें करता तें GSIDC म्युनिसिपालिटीन आनी PWDन दोगांयनी रिटर्न कन्सेंट दिला एक 2-3 महिने आदी रिटर्न कन्सेंट दिला आतां तुमकां याद आसल्यार पळया एक हायकोर्ट ऑर्डर जाल्ली 148 ऑफ 1997 जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन ही ऑर्डर पास केल्ली आनी जे फुटपाथ आनी हेजे रोडाचेर जे एनक्रोचमेंट आहा ते काडचे म्हण आनी हे ऑफिशियली ऑब्स्ट्रक्शन घालता रोडाचेर एक मार्क्ड रोड आसा 20 मिटराचो त्या रोडाचेर तूं काडटा आनी हे कियोस्क घालता हे खंय बसता सो आमी एक नोटीस दिल्ल्या भाशेन आसा फॉर PWD एज वेल एज मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल तुमचेर आमी कंटेम्प्ट पिटिशन घालतलो म्हण आनी घालचोच पडटलो ही इतले भाशेन मनमानी जाता इतलो लोकांचो पयशांचो विद्वास जाता हे खंय तरी आमी खपोवन घेवपाक शकना हे रोडाचें काम जाल्लें सगळें काम जाल्लें फक्त डांबर घालपा उरलो त्या टायमार तुमी तें सगळें वेस्टेज करतात कोणाल पयशे ते हे भाशेन वेस्ट करपा सोदता तूं म्हणल्यार मडगांवचो आमदार कित्याक प्रत्येक जें आहा पळय आमी सांगपाक गरज ना प्रत्येक जे नोट आसता सजेशन आसता ते मडगांवच्या आमदाराच नांवान आसता तोच प्रपोज करता गटरांनी फुटपाथ बांदपाक तोच प्रपोज करता ब्युटिफिकेशन करचें म्हण अपोलो हॉस्पिटल टू पावर हावस जंक्शन तोच सांगता आतां प्रोमेनाड घालचें म्हण आनी पयर तुमी जेन्ना फावंडेशन स्टोन घालपाक हें केल्लें तेन्ना सांगतालो पळय तो आमी व्हडलें हें घेतलें म्हण वाराणसी डिजायन केल्लो आहा त्या आर्किटेक्टाक घेवन हें प्लॅन केल्लें आहा हे रोडाचें प्लॅन करपाक इतलें व्हडलें हाडटा तुमी गाडी खंय येता हय एक वाटेन 12 येता एक वाटेन 15 येता टोटल 27 दोन सायड किती सायड ना तो रोडच उरतलो तो आतां सद्या एक्झिस्टींग रोड आहा तो तितल्याचेर उरतलो 7 मिटर म्हणजे ह्या रोडाचेर एकंदर तुगेले 27 गाडी येतात हय दोन्ही सायड ते सायडीन गाडी ना हेच हेजेर ह्या भागाचेर रोड जो वायडन जावपा आशिल्लो तेजेर ते 2 सायड फेसिंग एक वाटेन पारा एक दाखयला प्लॅनार पार्किंग आमकां खंय दिसती पडना फक्त आतां झिगझॅग केल्लें आसा
तो तितूंतल्यान वयच्यान पार्किंग जाल्यार इन शॉर्ट एक गाडी जावन हो जो रस्त्याचो मेन कॉन्सेप्ट आसा तो फेल्युअर. फेलर आनी ऑल इम्पॉर्टंट रोड तो 7 मीटर करता. आज विलेजीन आमकां 10 मिटरां रोड आसता आनी हांगा तो हो इम्पॉर्टंट रोड आहा तो 7 मिटर रिड्यूस करता. चीफ मिनिस्टर कितें करता समजना म्हाका. तूंच येतालो तूं येवन सांगला हांगा मडगांवकारांक दिवपाची गरज ना म्हण. गाडे कसले आसतले ते कितें मेन्शन केल्ले आसा हय फॅब्रिकेटेड गाडे ते तशें न्हू कितें स्पेसिफीक कोड ना ना तसलें कांय ना तशें कांय ना. म्हणजे तुका दिसता की हांगा नवें मार्केट एक तयार हय जातलें. कितें जातलें फाल्यां हॉके झोन जातलो. हे प्रॉमेनाद म्हणटा तें फाल्यां हॉके झोन जातलो कितली गॅरंटी आसा. सेकंडली हांगा आमचे बाबा हिंदू भावाचें एक टेंपल येवपा आसा गणपती टेंपल. तेमची पुजा सुद्दां जाल्ली 1-2 म्हयन्या आदी आनी प्लॅन सुद्दां एप्रूव जाल्ले आहा. तांकां सुद्दां कितले त्रास जातलो फाल्यां जे केन्ना वर्धापन दिन म्हण आसता लायक गणेश चतुर्थी कडेन हांगा करीत ते सेलिब्रेट. सो त्या टायमार जेन्ना हजारांनी जेन्ना लोक येता जाल्यार ते खूंय पार्किंग करतले आनी मॅस कितलो जातलो हांगा. या तूं तांकांय बी त्रास करपाक उठला. मे बी वन वे करीत घडये सारक्या वन वे करीत मे बी एका सायडीन वचपाची वन वे करपाक गेलो जाल्यार इतली नालायकपणान आसपाचीच ना सांगपा म्हणल्यार. आनी तुमी दुसरें पळया मडगांवकार आम जागे करपा सोदता हें सगळें दाखोवन टायम टू टायम आमी दाखयत आसा मडगांवकाराक जाग करपाक. आज तूं खंयच्या मडगांवच्या रोडार वचा कितली ट्रॅफीक कंजेशन जाता. हें कित्या खातीर जाता कित्याक जाय ते बिल्डरांक लागीं येवपाक दिता मागीर तेजे उपरांत गाडये घालपाक दिता आनी सगळें कंजेशन करून उडयला इच एंड एवरी रोड. खंयच्या रोडार वच तूं खंयच्या रोडार वच आनी एक रोड तूं दाखय म्हाका जे बिल्डींग आहा ती एक लायनीन आसा ती एक रोड आसपाना. हें कित्याक लागून जाता ODP प्लॅन जेन्ना आपलो स्वता कोण बरो मागपी बिल्डर आसा त्या टायमार रोड रिड्यूस जाता ODP रोडाचेर आनी प्लॅन पास जाता आनी मागीर तो प्लॅन एप्रूव जालो म्हणटा परतून वायट जाता. सो ही असली ऑब्स्ट्रक्शन दवरल्या आनी सगळीं रोडां आहा ते कंजेशन. सध्या कितले टेंडर जाल्या त्या रोडाचे. आतां एक PWDचो आतां हो जो टेंडर आसा तो टोटल करोड टोटल आतां 20-25 करोड जातले. डिफरंट म्युन्सिपालिटीन आनी PWDन कितें कन्सेंट दिला. कन्सेंट दिला की आमकां ऑब्जेक्शन ना म्हण हाजेर हो प्रोमेनाद घालपाक रोडाचेर. ऑलरेडी एक्झिस्टिंग आसा न्ही हांगा एक्झिस्टिंग रोड न्हू एक्वायर्ड फॉर रोड फुटपाथ आसा. फुटपाथ ऑलरेडी आसा. आतां प्रोमेनाद म्हणून कितें थंय तुका कितें दिसता डेव्हलपमेंट काय डिस्ट्रक्शन. हें टोटल डिस्ट्रॅक्शन. हें जी नाशाडी चलता मडगांवच्या आमदाराच्या खाला मडगांवची हे लोकांनी मातशें जागृत जावचें आनी हेंच सपोज तुमी खपून घेवपाक सोदता जाल्यार मडगांव आनी बरें आमकां दिसती पडपाना. प्रोमेनाद म्हणटा वॉक वे एक्चुअली आनी प्रोमेनाद म्हणटा एक्चुअली आसता एका बीच फ्रंटाचेर रिवर फ्रंटाचेर प्रोमेनाद म्हण आसता. हेणे काळान प्रोमेनाद वच म्हण दाखयता आतां. आमी बरे तरेन फुटबॉल फक्त 7 मीटर. आतां हो जो आसा एक 8 मीटर आसतलो आनी खंय अशी जावपा आसा. इतली लायन दिसती पडटा पळय इतली लायन दिसती पडटा थिंग सुमार रोड येतले. ब्लॉक जातलेच न्ही. आतां तूं जेन्ना गाडी घालता जाल्यार कोण गिरायक येवपा जाय. गिरायक येतले ते चलून येवपाना व्हेकलूच घेवन येतले कशें जाल्यार समजला. हो प्रोमेनाद म्हणलें जाल्यार तुका गाड्या लायनूच आसतली. सो ह्या टायमार ह्या रोडा हालत कितें जातले. दोनी सायडीन सपोज पार्किंग जालें उरतलें कितें हें जावपाक. स्टेशन रोडाचेर जें हें चलता पळय स्टेशन रोडाचो चोर बाजार बी तो हांगा येवपाक उणी आसपाना. टायम हें जावपाना समजला. तें सगळें हांगा कडेन ट्रान्सफर करपाचो हें आसतलें. आतां 30 मिटर आहा तो हें सगळें घालून आनी गाडी घालून असलें हें चलता. कितलें सुमार कंजेशन जातलें तें तुमचें चिंतात. तुमीच बांदता फुटपाथ दोनी वाटेन कोट्यांनी रुपया मोडून आनी आतां प्रोमेनाद म्हण वॉट इज प्रोमेनाद ऑल्सो इज अ फुटपाथ पेडेस्ट्रियन वे. आनी तूं प्रोमेनादाच्या नांवान तूं एक्चुअली तुगे मेन आहा तें गाडे तूं तुगे वोट बँक करपाक सोदता. ह्या गाड्या थ्रू वोट बँक करपाक सोदता बाय डिस्ट्रॉयींग अ रोड ऑल इम्पॉर्टंट रोड मोस्ट इम्पॉर्टंट रोड ऑन मारगांव जंक्शनाचो. कितें सुमार जातलें तें चिंता तुमी. हॅपी करपा बाबू घे. म्हाका सांगपाचें आसा सगल्यांक जितले हे पळय आतां ऑलमोस्ट ऑलरेडी हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा आनी सगळे गाडे काडचे म्हणून 1 म्हयन्यान सगळे गाडे काडचे आनी रिपोर्ट सबमीट करता म्हणून चेअरपर्सनान फाटले फावटी जेन्ना आमचो बोवाळ जाल्लो पळय म्युन्सिपालिटीन तो टॅक्सा लागून तेन्ना व्हिडियोचेर ऑलरेडी आयिल्लें आसा.
प्रेसा खातीर आसा, प्रेसा कडेन आसा तो सांगता 1 म्हयन्यान सगळें काडटलो म्हणून. कांय जालें ना, कारण कोण गेलो ना कोर्टान. कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट जाल्यार ते सगळें वता. त्या प्रमाणे हांव सांगूंक सोदतां, हे रस्त्यार पळय जे गाडे आसतले आनी हाजे मुखार गाडे येतले आनी जे पळय कोण टेंडर घेतले गाडे, पयशे भरतले, बाबा पुताक पळय पयशे पावयतले, तुमी चिंतून करात आं. सगळें वचपाचें तुमगेलें, कोण फुडें सरचें ना हांगा. हांव पयलीं सांगता, कित्याक रस्त्या सायडीक गाडे घालचे न्ही म्हणून तुमकां जाय जाल्यार आमी पेपरार डायरेक्ट ती ऑर्डरूच घालतात. तर तुमकां सगळ्यांक सांगता, आवडेपणां करनाकात. वतले मागीर आमकां ब्लेम करनाका फाल्यां, सावी सरा ब्लेम करनाका आनी आमकां ब्लेम करनाका. सारकें तें आमी पयलींच स्टेप घेता आनी तुमकां सांगता, तें जावचें ना, जावपाक दिवचें ना, आमी दिवचें ना.